टॅक्सी ॲपाचो फायदो सरकाराक न्हय जाल्यार टॅक्सी कारांकूच जातलो अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो सांगता. हे ॲप डिसेंबर मेरेन हाडपाचो विचार आशिल्ल्याचो मात सगळ्या स्टेक होल्डर हांकां विश्वासान घेतल्या बगर आपूण हो ॲप हाडचो ना अशें मॉविन सांगता. ॲपाचें हांव एक सांगता, गोवा टॅक्सी ॲप येता. I had a detailed meeting. We are working on that. We are in very advanced stage. It is going to become a reality. But it cannot become a full reality unless we take the stakeholders into confidence. Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant has told me also, has told Honorable Tourism Minister Mr. Rohan County, you all sit with the taxi people, call all the associations, call as many taxi people, have a continuous dialogue. This dialogue may take a little time. It cannot happen overnight. But my first thing is, I first want to develop the app in a final stage, so I am able to give a final imprint to them. Baba, आमी तुमकां दिता. They are going to be a special purpose vehicle, SPV is going to be floated, where they are going to be made the owners. Taxi wale चलयतली app. सगळे असोसिएशन तितून येवपाक जाय. सो गोवा वी हॅव अ ॲप बेस्ड टॅक्सी ऑपरेशन आनी तितून गव्हर्मेंटाक कांय इंट्रस्ट आसपाक ना. आउट ऑफ 100 रुपीज कलेक्टेड 95 तांकां मेळटले, 90 तांकां मेळटले. 5 वील बी द ऑपरेटींग कॉस्ट ऑफ जेल, 5 वील बी फॉर द वेलफेअर मेजर्स, जे 5% प्रत्येक ट्रान्झॅक्शनाचे कलेक्ट करतले. तांकां पेन्शन, तांकां कितें प्रॉब्लेम येयले मेडिकल, तांकां हावजींग, अशें आमी स्किम्स करपाक सोदतात. एंटायर 100% वील गो टू द टॅक्सी फेलोज. आतां आहा ते गोवा मायल्स, ते म्हणटा प्रायवेट ऑपरेटेड. आमी तुमचेच ॲप करा न्हू, फाल्यां तुमचे ॲप येयल्या पण ते ॲप चलपाक जाय. सो बट ॲप येवपा जाय, हें तेणी समजून घेवपा जाय. आमी जोरान हो प्रोसेस स्टार्ट केला. म्हाका दिसता आमी डिसेंबर पसून करपाक ट्राय करतले. बट नाव आय हॅव डिसायडेड आय विल नॉट हरी अनलेस आय टेक देम इंटू कॉन्फिडन्स. तांकां एक कॉन्फिडन्स येवपा जाय. तेका डिस्कशन करूनच कॉन्फिडन्स येतलें न्हू. आनी तें आमी क्लियरली प्रेजेंटेशन तांकां एकदां न्हू, दोनदां न्हू, जाय जाल्यार गोंयान 2 कडेन, एक नॉर्थ एक सावथ प्रेजेंटेशन दिवन तांकां आपोवन तांकां पळोवन दी कितें तें. दीज रोड एक्सिडेंट्स आर ऑल्सो हॅपनिंग ड्यू टू ओवर स्पिडींग, ओवर ड्रंकर्डनेस, over rash and negligent driving. People also have to take care. We are doing, from as a chairman of Safety Council, we have made several recommendations to PWD, correct the black spot. And I have seen the Honorable PWD Minister going personally at site